आमी बरी आहाय. हेच आयज कित केलें तें शेअर करता तुमचे कडेन. आंबट तीक केलां बांगड्यांचे आनी कालची रेसिपी न्हू हांवें क्रॅप शेक केलो तें कुल्ल्यांचें. तितून सांबार दाखोवपा इसरोलोलें हांव. सांबारूय घालपाचें हें कोरिएंडर. ओके, कोरिएंडर सीड्स सांबार उडोक आसा ना तुमगे क्वॉन्टिटी चोयन तुमी घालपाचें. ओके, आनी आयज हेंचो कोत्तें आयज दिसभर शीट कोत्ता. ओके, चोयल्यार जालें हेवी रेन सारको. लेट्स गेट स्टार्टेड. ओके, ते बांगडे घेयले आनी ते क्लीन केला आनी तेका सॉल्ट बी लायल्या आनी हांव आंबट तीक कोत्ता तेंचें. आनी हेंचो सगळें हेचो सॉल्ट, शुगर, विनेगर, कुकम आनी हल्दी पावडर, जिरा, क्लोव्स, सिनेमम, पेपर हें सगळें घेयलां मसाला वांटपा. हितून गेले कश्मीरी चिलीज, जिंजर आनी गार्लीक आनी टॅमरीन हेचें लेमन सायज टॅमरीन आनी उदक घालता आनी ग्रायंड कोत्ता. आनी हें फोण भाजपा पिया आनी टमाट घेयला ना फोण माता. ओके, आनी खोबऱ्या तेल यूज कोत्ता हांवें फोण्णाक. जाल मुगे आडेन ग्रायंड कोरून चाय एड केला टमॅटो. ओके, न्हू हितू हें घाता आडेन घाता आतां न्हू हितू उदक घाता. हेंचो मिक्सरा लागलो न्हू तेंचें हें केलां आनी गायला. तुमी कितू दाट पातोड जाय तेंचें उदक घालपाचें आं तुमी. तेका बरो बॉयल येवपुसा रावता. थंय नुस्त्या हेका बरो बॉयल येयला तें न्हू नुस्त्या घाता. तितून हें शुगर घाता आनी पिंडा सोला. आतां सॉल्ट घाता. टेस्ट करून घाला हां. नुस्त्याकूय लायलो आहा न्हू सॉल्ट तेका लागून. चोय मागीर जालें आंबट तीक 30 मिनट्स कूक केल्या पुरो. ओके, सारकें जाता. फोण मारपाचें पयलें. हांवें खोबऱ्या तेल यूज केलें न्हू चोय तुमी केसो यूज कोत्ता बट खोबऱ्या तेलान टेस्ट बरो येता तेका लागून हांवें केला. जायत तेंपान आंबट तीक केला. ओके, बांगड्यांचे हे 2 बांगडे आहाय ते रवा फ्राय कोत्ता सोमते. हें चिकन शॅनन मसाला लायला मॅरिनेट करून दवरला. टर्मरीक घायला, चिली पावडर, दसो गरम मसाला, मॅगी आनी हें लायम ज्यूस घायला आनी सॉल्ट लायलो आहा. सो बरें कालयता काट घालता आनी समथींग कोत्ता रवा लायला. सो हिंग रवा घायला. जालें मगे बांगडे. तीन कढाई दवरल्या. आतां चिकन करपा बरें गरम कोत्ता. शॅनन आयज चिकन फ्राय कोत्ता ते गेले न्ही रे शॅनन सांगू. तेल बी गरम करून दिलें तेका स्लो फ्लेमीचेर कोर म्हणा. बंद न्हू शिंकल्यार न्ही रे शॅनन, बरें शिंकल्यार. कोत्ता तेश कोन्न बरो शॅनन न्ही रे. म्हगे फेवरेट चिकन सारकें. चिकन म्हळ्यार हॅपी तो. कितें सांग मरे. पावस येयली. शॅननान कितें कोल तेंचें तेगे टॅबा कावरा बरें पेंटींग केलां आनी म्हाका सांगोता विडियो दाखय ही विडियोची. बरो हॅप्पी जालां पण केलें म्हणचे एश कोन्न तेणें कलरान तें केलां आख्खें टॅब तेगेलो. सो तेकेंचें कावर केलें तेणें पेंटींग केलां
बरें जालें जाल्यार कमेंट करून सांगाय तेका हांव वचय हा शॅनन तुवें केलें रे तें हय कितकून केलां हांव नोको काम कोत म्हळ्यार तेणें कोन्न काडलें अरे एसो बरो जाता ते कडेन पेंटींग आनी मागीर आनी सायकलेचें फुटबॉल एशे करून बरो जाता ते कडेन रे सारको हॅप्पी तो हेडो मेड काय मो सांग रे यूट्यूब फॅमिली केशी हाय काय विचार केशें सगळीं बरें आहाय न्हू आनी सांग कितें सांगता पावस बरो पडटा जाय म्हळ्यार बेश्टें येदेशें शूट करून दवरया स्टार्ट करुया म्हळ्यार रेडी करपा नाका थोडे क्लिपिंग्स काटाय दोताय ओके आनी कितें सांगत रे तुगे यूट्यूब फॅमिली गो सगळ्या थँक्यू म्हण आपल्यागे चॅनल सबस्क्रायब केलें तांकां म्हूण रे लॉजी येता सगळें जाता म्हणजे चिकन जालें आतां हांव प्लेटींग करता जेयताय आमी आंबट तीक आनी चिकन पापड आनी हें कुल्ल्यो चल जेयताय स्टार्ट कर रे जेवपाक आनी केस जाता तें सांग आंबट तीक चिकन तुवें केलें न्हू तें बरो जालो तुमी बी ट्राय कराय आंबट तिका रेसिपी व्हिडिओ एंडींग येता ओके तेच बी जालो आनी न्हावली फ्रेश जाली क्लासीसांक वचून येयल्या वचय शेनोन तेगे सदांचे तेका प्रॅक्टीस करूंक पडटे न्ही रे आनी वयताय आतां आमी जालें आमगे न्हू सगळें जालें म्हणटरी जेवपाचें आनी वचपाचें न्हिदपाचें मेळची माय नेक्स्ट ब्लॉग अंटील देन बाय टेक केअर लव यू सी इन माय नेक्स्ट ब्लॉग गुड नायट बाय गॉड ब्लेस यू बाय मुडी